हॅलो, हांव रमेश उलयतां. हांगा स्मॉल वगैतर वज्रान म्हणटा थंयसर. फाटीं 1-2 म्हयने जाले हांगासर एक वेल मरान वयर येयल्ले. तर ताका पुल्लले हांगा पंचायत आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आनी हेंच्यांनी हांगासर पुल्लले ताका. तर आतां आयज पळयता जाल्यार हांगासर आमचे शेक म्हणून ते बंद हांगा रावणाक गेल्ले बस स्टॉपले पळोवपाक पळयता जाल्यार वेल ती पुल्लली परत वयर येयल्या आनी कुसलेले अवस्थेत आहा. आनी हांगा ते सुणी आहा ते हांगा स्ट्रीट डॉग्स आहा ते खाता ते हांगला जाल्यार भुरगीं ट्युरिस्टांकूय खबर ना ते वेल म्हणा कितें ते कुसलेल्या कळना तें नुस्तें म्हणत. आनी हांगा भुरगीं सकाळीं फुडें न्हाल्ल्यात, व्हडले ट्युरिस्ट आसले हांगा खुबशे लोक हांगा येयल्यात. तांकां खबरूच ना हे आतां उदीक तेंच्या आंगाक सगळें लागला. हेचो असर तेंचेर कितें जातलो तो खबर ना. आनी आमच्या हांगा लोकलान हांकां तेन्नाय सांगलेलें की हांगासर लागीं पुरू नाका म्हूण सांगलेलें फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान हांकां. आनी कोणी डिसिजन ते खबर घेतले ते खबर ना. पंचायत मेंबर बी सगळे आसले आनी ते वेला आतां कुसलेले अवस्थेत आहा की हांव मागता आतां ते काडून खंय तरी मातशें वयर पुरचें. कित्याक ते सुणे बीन खाता की हांगा ट्युरिस्ट भोंवपाक येता पयलीं ते सुण्याची मायंड कितें जावंक शकता, एग्रेसीव जावंक शकता आनी लोकांक भुरग्यांक म्हणून हांगा वॉकिंगेक येता तांकां चावोंक शकता. आनी बेगीच्या बेगीन थंयसर एक्शन घेवचें मागता.